बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. सोर्गींच्या बापा, हांव तुका आर्गां दिता, दिनवास दिता आनी तुजी वाखाणी करता, कित्याक तुवें तुज्या एकल्याच्या चोडा मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ताक संवसारांत धाडून जेजूच्या कोश्टा मरणां आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं म्हजीं दुयेंसां, पेस्त, पिडा, त्रास, कोश्ट, कोटेपण, अनभावार्थीपण आनी गोरीबसाण पयस केली. देखून सोर्गींच्या बापा, तुवें म्हाका आयज पासून राखून आनी सांबाळून दवरलो, देखून हांव तुका भास दिता की हांव केदींच पातो करचो ना आनीक हांव जेजूचे भाशेन पवित्र रावन जेजूच्या नांवान आनीक पवित्र आत्म्याच्या आदारान सदांच मोरो पासून अजापां आनीक मिलाग्र्यो कोत्तलो. आमेन. पवित्र आत्म्या, म्हाका कृपा दी, बळ दी तुजी खबर परगटूंक आनीक सगळीं उतरां तुजीं उतरां कर, ती आयकोन लोक पवित्र जावंक पावूंक. आमेन. जेजूच्या नांवान बापा हांव हें मागणें करता तुका, म्हाका कृपा दी, बळ दी तुजी खबर परगटूंक. आमेन. पवित्र आत्म्या, जो लोक हें आयकोन दुसऱ्यांक धाडटा, व्हायरल करता, शेअर करता, तांकां सदांकाळ धाडूंक उर्बा दी, कृपाय दी, तशेंच तांची सगळीं दुयेंसां बरीं कर, कोवीड पिडेंतलीं तांकां सांबाळून निवारून दवर आनी कोवीड पिडा पयस कर, तशेंच सगळीं तांचीं कामां तूं करून दी. आमेन. आयज जावन आहा 18 तारीख जानेराची 2021. हांव सजमतां देवाचे भाशेन जे लोकांनी व्हिडियो म्हजे पयले आयकलां ते पवित्र जाले म्हणून आनीक जेजूचे भाशेन वावर नेटान फुडें व्हरतात म्हणून. आमेन. जॉन 12 वेर्स 32. आनी जेन्ना म्हाका जमनी वेलो उबारतीत तेन्ना हांव सगल्या मनशांक म्हजेशी ओडून हाडटलो, अशें म्हणून आपूण कसलें कसले तरेचें मरण भोगचो आसलो तें जेजून कुणायलें. जेजू म्हणटा हिंगा, हांव जेन्ना स्वर्गार वयतलो तेन्ना हांव सगल्या मनशांक म्हजेशी ओडून हाडटलो. आमगेले हे पडे सगळे सांत आहाय, तेंचे जिविताचे उद्देशी देखून आमी जेजूशी ओडून वचपा जाय. आमच्या गांवांत इतलीं फेस्तां जाता वरोसभर, एक इगोर्जीचो सांत आसता, पात्रोन आसता, कोण सायबीण सांत आसता, कोण आसता धर तूं, तेज भायर आनीक कितलीं फेस्तां जाताय वर्सा भितर. तर एवरी इयर दर एक वर्सा ही इतलीं फेस्तां आमी आमच्या गांवांत कोताय. प्लस मुंती आहा थिंगा मुंती फेस्त म्हणून जाता. तेज भायर थ्री किंग्स आनी तीन रेयां आनी फेस्त जाता. एश कोन जायतीं आमगेलीं संवसारांत आमगेले इगोर्जीक फेस्तां आहाय आनी जायते दुसरे इगोर्जीक आमी सोयऱ्यांगेर फेस्तां वयताय. आमगेलीं बरें शॉपिंग केलें, काडी बोडी घेयल्यो, हें घेयलें तें घेयलें, बरी पोट भरलीं, बरें कोप मारलें आनी घार येयलीं, जालें फेस्त काबार. हीं फेस्तां आमकां जेजूशी ओडून हाडपा जाय हे फेस्तांनी. जेजूल गेलें काम हे मनशांनी हे सांतांनी पळय करून, सायबिणीन देवागेलें काम करून तीं सगळीं पवित्र मेलीं आनीक आयज सांज जायना हांय तर तेंगेलें जिवीत देखून आमच्यान चोयन जेजू बगले वचपा जाता ओडोन, तेंगे जिविता उद्देशी देखून. हो बायबल म्हणटाय तुमी, आमी आख्खो जाणाय बायबल, आनी तियागो आमी कितशें कोयतलो. एसो लोक कोविडा मोत्ता म्हाजी, जे लोकांक पळय देवाचें उतर आयकोन वायट जिवीत सोडून पवित्र जावपाक नाका, त्या लोकांक कोविडू म्हणून न्ही पवित्र जावपाक नाका तेणी, तें कोविडू म्हणून न्ही, तेंका बारीक जोर येवन केसो मुता इन्फेक्शन जायन, किडनी फातर जायन आनी कितें हार्ट एटॅक येवन आनी पॅरलायज जायन, एक्सिडंट जायन, एशें कोन्न देखून मोत्ताय. तर तुमी जे मेरेन तुमी जेजूशी येयनाय, पवित्र जायन, जेजूचे भाशेन तुमी जिवीत जियेनाय जाल्यार तुमकां सगळें वायट. लोकान जेजूक जाबाब दिलो, क्रिस्त सदांकाल जिवो आसतलो म्हूण आमी शास्त्रांतलें आयकलां, मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय म्हूण तूं कसो सांगताय तर? कोण तो मनशाचो पूत? तर आमकां हिंगा कळटा की जेजू क्रिस्त सदांकाल जिवो आसतलो. तर जेजू मेलो आनीक पोनोर जिवंत जालो म्हणटच जेजू सदांकाल जिवो आसा ही सारकी खबर. तेणी शास्त्र म्हळ्यार कितें ओल्ड टेस्टामेंटांतल्यान तांकां तें मेळ्ळां आनीक तांकां बेस बरी खबर आहा की देवाचो पूत केन्नाच मरचो ना म्हणून. क्रिस्त क्रिस्त म्हळ्यार सोरवंडार आनीक एनॉयटेड वान, देवान माखलोलो. जेजून तांकां म्हणलें आनीक इल्लोच वेळ तुमचे सोवें उजवाड आसा, उजवाड आसतना चलत रावात, ना तर तुमी काळोखाक सांपडटलेत. काळोखांत चलतात ती आपूण खंय वेतात तें नकळत. तुमी उजवाडाचीं भुरगीं जावचे खातीर तुमकां उजवाड आसतना उजवाडाचेर बावाट, तुमी उजवाडाचीं भुरगीं जावचे खातीर तुमकां उजवाड आसतना उजवाडाचेर बावाट दवरात. तर जेजू म्हणटा आपूण संवसारांत आहा, आपूण संवसाराचो उजवाड. I am the light of the world. सगळ्याक व्हडले व्हडले बॅनर लायते आमी, पूण ते बॅनर आमी आचून कांय आमचे मतींत वचना. म्हजे वचना म्हण तूं तुमकां गुन्यांवकारी कोण हांव. हांवूय तुमगेले बोटी आसलेलो, पूण आतां हांव हें सगळें वायट सोडून पवित्र जाला. 5 म्हयने जायत येयले. तर तुमी जाती तूं बेगीन सोडय ना तुमचेर वायट आनी तुमचें निसणटन, हितून आनी कसलोच दुबाव ना. तेंच जेजू तांकां सांगूंक सोदिता आपूण तुमचे भितर ह्या 3.5 वर्सां मॅक्झिमम आहा, तर तुमी जाती तूं बेगीन वायट जिवीत सोडय आनीक पवित्र जाय. तुमी उजवाडाचीं भुरगीं जावचे खातीर तुमकां उजवाड आसतना उजवाडाचेर बावाट दवरात. तर उजवाडाचीं भुरगीं कितको जाताय? जेजूचो वावर केलो जाल्यार आमी उजवाडाचीं भुरगीं आनीक आमी जेजूचेर बावाट दवरपाचो. जेजू आमगेलें मागणें आयकना, देव मागणें आयकना म्हणल्यार आमी अनबावार्थी जालीं. हें सारकें फाल्स, हें अशें करून उलोवप म्हणल्यार. आनीक जेजू म्हजी काकूट कर म्हणटा तेंय फाल्स. जेजू सगळें वायट काकूट पड कितें करपा आसलोलें तितलें हुरसार घेवन आपूण मेलो, सगळें सोंपाडलें म्हणलें काबार, एवरीथींग is finished म्हणलां जेजून निमाणें मरता आसतना. पूण आमी आमकां ही धर्माची वळख ना, ही शिकवण आमकां ना. ताका लागून शिकवण दिवपा लागून हांव भायर सरलो. चोय कोण गोंयांत गोंयकार कोण बोब मारता सांगाय दुसऱ्यांक शिकवण दिवपा, फकत आपल्यागेलें वायट इंटरनेटाचेर घालून दुसऱ्यांक वायट करपाक सगळें मुखार सरलो आहा इंटरनेटाचेर. चोय कितले न्याय न्यायले भुरगीं भुरगीं भुरगे आनी कोण न्याय जाणटे देखून हे आयले सारके उचांबळ जायन सारके येता इंटरनेटाचे कांतर घेवन. खूंय युके सान आनी खूंय सान सगळे संवसारा सान उचांबळ जायन सारके कांतर म्हूण लोकांक होंडा उडोवपा, लोकांक इफेर्न व्हरपा येताय ते. दिसा कितून हे कांतर येताय, कितें येताय तें रिलीज जाताय तें चोय युट्यूबाचेर, सगळें तुमकां इफेर्ना उडोवपाचें. तुमी उजवाडाचीं भुरगीं जावचे खातीर तुमकां उजवाड आसतना उजवाडाचेर भावाट दवरात. एक पाटी तुमगेले दोळे बंद जाले ना जाल्यार तुमी वेजिटेटीव जालीं ओ वेजिटेबल दवरया, आमी सिंपल वेजिटेबल म्हणया, वेजिटेटीव स्टेट म्हणटा ताका एक्चुअली, पूण गोंयकारां लागून वेजिटेबल म्हणटा तें सारकें सोंपें जालां. कांदो बटाट भाजी म्हणटाय ती. ज्या मनशाक सिंतीद आसना, जो मनीस सिंतिदाचे भायर पडटा ताका वेजिटेबल म्हणया आमी, चल इंग्लिशीन वेजिटेटीव स्टेट म्हणटाय. म्हणटच तो जालो कचरो, वेस्ट. वेजिटेबल म्हणल्यार जाणाय तुमी, तें आनीक चड दीस उरपाचें ना. वेजिटेबला गॅरंटी कितली, तुमी काळे कॉलिफ्लावर बाजारांत हाडले 2-3 दीस उरतलो, फॉर्मेलीन मारल्या म्हणटच चड दीस उरतलो. ना जाल्यार थोड्या दिसां भितर ते बावताय सांग देखून चोयाय तुमी, एक सुमन दवरया मॅक्झिमम चो, ना जाल्यार फ्रिजी हिंगा थिंगा मारपा पडटा. ना आतां म्हणून डिपां घाताय हिंगा युके सगळें डिपांतूय मेळटा, कितें ग्रीन पीस आनी कॅरट कातोलोले आनीक सगळें कॉलिफ्लावर आनीक कॅबेज मातशें आसना सोद म्हाका तितून, पूण चडश्यो वस्तू आतां वेजिटेबल तितून फ्रिजरा मान डिपांतूय मेळटा हिंगा. त्यो तुका एक म्हयनो देखून आसत सोद म्हाका तेंका व्हॅलिडिटी आहा तेंका बरी. पूण कितें तुमी उजवाडाचीं भुरगीं जावचे खातीर, तुमी जेजूचे भाशेन जावचे खातीर, भुरगीं म्हळ्यार कितें माय पायचे भाशेन भुरगीं जावपाक जाताय. माय पाय पडे चलता त्या रस्त्याचे भुरगीं चलताय आनी ते भाशेन तेंगेलीं भुरगीं म्हणून आख्ख्या आड्यार मागीर कोट्टा. माय पाय वायट आसल्यार चोयाय तेंगे भुरग्यांक, तीं तेजे भाशेनूच जालीं. ना जाल्यार म्हणटाय चोय तेंगे भुरगीं आहाय तीं आनी बरीं जावपाचीं, माय पाय येसोलीं देंवसारां तीं आनी बरीं जावपाचीं, तीं तांचे भाशेनूच जावपाचीं. तर एश कोन्न तुमी उजवाडाचीं भुरगीं, तुमी तो देवागेलीं भुरगीं जातलीं जाल्यार तुमी उजवाड आसतना म्हणटच तुमगेले संवसारांत दोळे उगते आसतना, ना जाल्यार वेजिटेटीव जायचे न्ही पयलें तुमी उजवाडाचेर भावार्थ दवरूंक जाय. भावार्थ म्हळ्यार कितें? पवित्र रावन जेजूगेलें काम करपाक जाय, तेका भावार्थ म्हणटाय. ना जाल्यार जेजू मरपाक गरज नासलोली, देव ऑटोमॅटीक सगळ्यांक स्वर्गार व्हरपाचो. जेजूक आनी संवसारांत येयन कश्ट त्रास भोगून हें लोकांक शिकोवण आनी दिवपाक कांय गरज नासली. जनावरां भाशेन मनिसूय स्वर्गार वचपाचेत. जरी तर पवित्र जावपाक गरज ना, तुमी कोणू सांगत तुमी फकत मानून घेयाय जेजू देव सरवंडार वचनार म्हणून, तुमी स्वर्गार वयतली म्हणून. ना, तें फकत एक भाग तो. तूं जरी तर तें मानून घेना तुज्यान आनी मुखार वचपा जायना, सेकंड स्टेप मारपा जायना. जे परी एक टोर्नामेंट आसता तुवें फर्स्ट लिगे पास जावपा जाय, मागीर तूं सेकंड लिगे पडटा, मागीर तूं फर्स्ट डिविजना वयता. एश कोन्नू हें पळय बातिजाद, कातोलीक बातिजाद घेवन देव जेजूक I am the Lord God saviour of my life म्हूण तें पयली स्टेप. तें भुरग्यां देखून काना जाता आसतना मुड्याय मुगे विडियोनी आहा पयल्या हांवें गायलो आहा, उगडास कोत्ता तुमकां. जेन्ना भुरगें मायचे पायचे हाती मायच्या हातीन दिताय पयलें तेदो भुरग्या काना मुड्याय you are the Jesus is the Lord God and saviour of your life हें मुड्याय तेंच्या काना पयलें. ना जाल्यार म्हजो बाय आनी म्हजो बाप तर म्हूण म्हणटू तुमी बाब म्हूण म्हणटू जाल्यार मागीर पडलें तें पाड निसणटन. कोणू बाप जावं बाय जावं Jesus is the Lord God and saviour of my life of your life मुडे. आनी मागीर सदांकाल सदां दिसान दीस पटी तांकां जेजूगेली खबर घालून दवरे घरां, बायबल प्ले करून दवरे डेली. इंग्लीश दवरे ना कोंकणी दवरे कांय प्रॉब्लेम ना. मुगेलें प्रिचींग घरां प्ले करून दवरे. ल्हान भुरग्यांक जाची न्ही पयलीं सान देखून तुमी काजार जात तेदों देखून सान मुगेलें प्रिचींग आनी गॉस्पल सगळें घरां घालून दवरे. तेन्ना तुमगेलो घराबो पवित्रकायेन वाडटलो, ना जाल्यार निसणटन. तुमी उजवाडाचीं भुरगीं जावचे खातीर तुमकां उजवाड आसतना उजवाडाचेर भावार्थ दवरात. तुमगेले दोळे आसतना तुमी पवित्र जाय आनीक तुमी मागीर मोतरी स्वर्गार वचाय. मेल म्हणटच मागीर तुका हो मीस दितलो तो मीस दितलो तें सगळें सोडयाय तुमी. तुवें तर कर्तुब वायट केलें, मीस तुमकां कांय करूंक शकनाय. जिवीत भर तुमी मिसां आयकलीं, तुमी जिवीत बदलूं ना, मोतरी तुमकां कोण स्वर्गार वतलो? तुमी इफेर्ना गेलीं. मागीर ती मीस कितें करूंक? ती मीस कोण दिताय तेणी मीस आयकोन आपल्याक जिवीत बदलपाचें घरच्यांनी वर शेजऱ्यां सोयऱ्यां म्हयन्या मिसा वर्सा मिसा पळय आपयताय ना मन्नाचें देखून मिसाचें आपयताय तें तेका लागोन न्ही. तें तो मेलो तेगेलो जालो हिसाब क्लियर, मोते ते दोणाची काबार फिनीश. जेजून म्हळ्यार at the blink of an eye जेन्ना आपण दुसरी पाटी येतलो झोट्टी एक तूं एशें करून दोळे धांपून उगडटा ते 2-3 सेकेंड दवर तूं or तुका कितू गो तुका ते दोळे हें करपाक मिटमिटावपाक 2-3-4 सेकेंड दवर तूं 5 सेकेंड दवरचो. इतुल्या खिणा भितर म्हणटा जेजू तुगे जोटी जाली तर तें मागीर शिमतरी तें मीस दुसरे दिसा मरण जाता 24 वरां पयलें मागीर तें 24 वरां तें मीस दिन कोणाक तेगे जोटी जायन तो पावलो इफेर्ना. तें मीस पळय कोण मिसा येयला तो इफेर्ना गेलो सायबा म्हाका कुरपा दी, मुगेली ही पळय वायट संवय आहा, मुगेली अनबिलीफ अनभावार्थीपण म्हणटा तेका कोंकणीन, अनभावार्थीपण म्हजें पयस करूंक तुजो मोग करूंक म्हाका कुरपा दी हें मागाय मिसाचेर देवाक मागाय कुरपा. जेजूच्या नांवान बापा हांवें मागणें कोत्ता तुका. एश कोन मागाय कुरपा तुका आदार दिवपा, तुका जेजूची उतराची सोजमणी घेवपा हांव पड शिकयता तें तुज्या मोतींत बरोवन तुगेलें जिवीत नवसरूंक बदलूंक देवा कडेन बापा कडेन कुरपा मागाय जेजूच्या नांवान. आनी तुका जरूर कितें ना कितें बरें जातलें आनीक तुका पवित्र जावपाक आदार मेळटलो, जरूर मेळटलो. मागाय मीस तें मेलोलें आयकूंक वचनाकाय, मेलोलो गेलो खिणाच्या भितर तो काबार फिनीश, तेगेली जोडटी जायन तो गेलो स्वर्गार ना इफेर्न ना. ही मिसां तुमचे पासत मागाय. जेजून खुर्साचे सगलो लोक मोर्चिनी फुडें मोर्चिनी पळयलो, खुर्साचेर चडयचनी पळयलो. जेन्ना जेजू वयतालो खुरीस घेवन तेन्ना बायलो रडटाल्यो. जेजून म्हणली त्या बायलांक, तुमी म्हज्या पासत रडो नाकात, तुमच्या भुरग्यांच्या तुमच्या घराब्याच्या मेंबरांच्या पासत रडात. तर मेलो मनशा फाटल्यान रडोन कांय फायदो ना. तुमी तुज्या जिविताचेर रड, तुज्या तुगेलें जिवीत तर बरें तुवें केलें जाल्यार तुगेलें बायलेगेर ना घोवा गेलें ना जाल्यार तुमगेलें भुरग्यां गेलें जिवीत बरें जातलें, पवित्र जातलें तुमचे भाशेन, तुमी बदलले जाल्यार. आनी मागीर तुमगेल्यो पिळग्यो सगल्यो पवित्र जातल्यो. तर जेजू म्हणटा तुगेले दोळे आसतना उजवाड आसतना तूं म्हजेर भावार्थ दवर. खंयच्या खिणाक तुका देंवसार तुगेली विकेट उडयत, तुका फिनीश करीत, तुजेर मरण धाडीत आकांताचें जाल्यार ती कोणाक खबर ना. तर तूं तुगेले दोळे उगती आसतना जाता तितले बेगीन जेजूचेर भावार्थ दवर. चडशें हांव तुमकां वॉर्निंग दिता, लास्ट वॉर्निंग दिता तुमकां, रेड अलर्ट म्हणटा तुमकां हांव. जाती तूं बेगीन जिवीत चेंज करय. अशें सांगून जेजू तांचे सरशिल्लो गेलो आनीक लिपलो. 37 जोरी ताणें इतलो इतल्यो खुणा तांचे उजेर केल्यो तरी ताणें ताचेर भावार्थ ठेवलो ना. तर तुमकां हांव हें सांगपाक वता, जिवितांत तुमी दुयेंस येयल म्हणटच तुमी धांवताय, दुयेंस येयल म्हणटच तुमगेली देवा बरी धांवपाची रेस कोमेस जाता. जेन्ना सगळें बरें चलता तुमी माताय उडना मजा सगळें माताय तुमी, कोणा एका त्रासान उडोवपाचो तेका उडोवपाचो सगळें चलता. पयशे घेवन कामां लावपाचे, हिथ्रो एअरपोर्टाचे कोताय तेश कोन आनी कितें खंय बोटीचे देखून वयतो जाल्यार कितें लाखांनी पयशे घेता एजंट, कित्याक ते कंपनी दिनाय ते हाताय एजंटागे भुरगीं चोयाय गोंया बोमय चोयाय तेगे ईद वासान खंय पावलो तो चोयाय तुमी, कित्याक हें लोकांक हे चोत्ताय. लाखांनी तुमी भुरग्या बोटीचे घालून कित्याक पयशे घेताय गल्फा धाडूंक, तुकडे कंपनी कांय घेना. वयल्यान चडश्यो कंपनी फ्री टिकेट दिताय वचपा, याजीक ना जाल्यार गल्फा वचपा, पूण तुमी लाखांनी पळय फकत तांकां कामां धाडपाक तुमी लाखांनी पयशे घेताय, तातूंत पोच नाय ते फामिलीचे नदर मान चोयाय. जे कोणा एजंटान धाडले ते एजंटाक घरा बी चोयाय खंय पावले ते, केसो दोशी आहाय ते, कित्याक इतू पयशे कितें करूं ते. ओके तुगे ऑफिसाचो मनशांगे देसपे जा मरे लाखान लागोता एक भुरगीं हाडल्या न्हू, तर तुमी लोकां डायरेक्ट चोत्ताय. जरी ताणें इतल्यो खुणा तांचे उजेर केल्यो तरी ताणें ताचेर भावार्थ ठेवलो ना. तर आमकोडे ह्यो सगल्यो आतां खुणा जायत्यो बरयल्यो आहाय, इतल्यो जेजून पुरो म्हळ्यार आमकां भावार्थ दवरपाक. आनीक हजारांनी लाखांनी मिलियनांनी केली त्यो 3 साडे 3 वर्सांनी त्यो आसा बरोवपा न्ही, तें बरयल्यार संवसारांत बूक दवरपाक लुगार आसपा ना म्हूण सांगिलां जेजून. तर तुमच्या जिवितां पळय जेन्ना मिलाग्र जाता, तुमकां काम मेळटा कितें मेळटा तें तुमी मागीर सोडटाय आनी परतून वायट जिविताक लागताय. आपल्या देवान हें काम दिलें, आपल्याक देवान बरो घराबो घडलो, आपूण काजर जालो, आपल्याक देवान भुरगीं दिलीं, हें देवाचे उपकार कोण आठयनाय आनीक जेजूचो वावर कोण फुडें वचनाय. सगळें कोपाक सोऱ्याक घरां कोण येयलो पयलीं सोर काडलो, फुंगसांव केलें व्हडलें सोऱ्यान भोवन लाखांनी देसपेस सोरो हांव वयताय असल्यांच्यान केन्ना बरें जावपाचें ना. पाड पाड तुमकां सांगिल्लें मुगे फाटली व्हिडियो आहाय तेंचे सांगिल्लें जायते फाटी हे पळय तुमी कितें गायले तुमगेले गोराब्याचे सिल्वर जुबली 50 एनिवर्सरी आनी कितें 60 वर्सांची बर्थडे आनी कितें बातिजाद क्रिज्म आनी कितें 21st birthday कितें पळय गायलें तें सगळें काडे ना तुमचें निसोणटोन डिलीट करया तें युट्यूबा वयलें आनी म्हजे भाशेन व्हिडियो करया. लोकांगे तो टायम पेड्ड्यार करपा तुमी हें देंवसरागे खबरो ह्यो दीसभर लोक बसोन तें चोयताय तुमगेलें कितू फाट चोयताय म्हाका खबर ना. इस्तीद केस गायला मोळी जाला लांब जाला केसो कलर गायला शायनींग कितू आहा आनी कोण कितू न्हेसलें आनी कोण मायन कितें गायलां पांयन कितें गायलां सगळें चोवपाक हें जोत कितू दिलें हें सगळें चोवपाक लोक आपल्यागेलें जिवीत कावाक वताय युट्यूबाचेर चोवपाक आनी तेज्या बरें मागीर ती कंपिटिशन मारपाक आपोण कोताय. रांदूंक ना तांदूळ सान्न कोडूंक खंय भोंवता रांडूल येसो खबर जाल्यार गोंयकारां गेल्यो. आपल्याक कितें जेवपा खावपाक कितें आहा कितू पागार येता कितू आपल्याक बॅलन्स आहा तें चोयनाय. युट्यूबाचेर इतू व्हिडियो आहाय तेणें इतू बरें केलां मत ही तेज्या बरें करून ही भोंवताय रिणी काण हेका पयशे मागोन तेका पयशे मागोन मागीर मागोंक गेल्यार मागीर ताका मुठ दाखयताय आनी मागीर देवा शिणटाय देवा तुवें म्हजें दुयेंस कित्याक धाडलें रे म्हाका हितूलें रीण आहा म्हाका भरपा जाय लोकां गेलें हांवें काजार केलां बातिजाद केला भुरग्यां गेली फर्स्ट बर्थडे केल्या आनीक क्रिज्म केला कुमन्यांव केला हांवें लाखांनी रीण काडलां आतां देवा म्हाका भरपाक जाय म्हजेर दुयेंस येयलें मरे तूं कित्याक चोयना रे. तुमी हें पळय टिवीचेर चोयन पळय तुमी कंपिटिशन लायलां तें गायलें तेंचें सारकें निसोणटनाचें निसोणटन शुअर ना जाल्यार पळय कोणागे पळय युट्यूब व्हिडियो आहाय कोण पळय तितूं पिक्चरां येयल्यां कोणू जावं कांतार म्हणूं कोर बड्डेया कोर फुंगसांवां कोण पळय ऑर्गनायज केलां कोण कोणागे पळय घरां तेणी केल्या ती बड्डे बड्डे आनी टिवीचेर गायल्या तेंगेल्या गोराब्याचेर तुमी नदर मानसुयाय तुमच्या दोळ्यान चोयाय तेंगेल्या गोराब्याचें वायट निसोणटोन पाड एक्सिडेंट आनी हें तें घोव बायलां मदें दुस्पोट आनीक सगळें कंपलसरी जावपाचेंच तें चुकपा ना. तर हें सगळें काड्याय युट्यूबाचेर पळय तुमी कितें गायलां तुमगे भुरग्यान गायलां वा तुमी गायलां ओर कितें टिकटॉक व्हिडियो करून गायल्याय आनी कितें इंस्टाग्रामाचेर गायलां ओर कित्याचेर पळय तुमी गायलां सगळें ए टू झॅड तुमगेल्या जिविताचें पळय तुमी कितें गायलां पर्सनल सगळें काड्याय कित्याक तें चोयता आनीक तेंगेलीं भुरगीं आनीक तीं आनीक दिसपेस करून तीं फोंडां पडटाय कित्याक तुका लागून तुजेर एक देंवसार येयलो आहा तुजेर एक वायट येयलो आहा तें तूं भोगताय आनीक दुसऱ्यांक भोगूंक लागून मागीर तुमी तें इंटरनेटाचेर घाताय. इंटरनेटाचेर पळय कोणागे व्हिडियो आहाय ती कोण बरी भोगनाय वचोन चोयाय तें घरां सगळ्यांक विचाराय तुमकां व्हडलें इंटरव्यू बी घेवन सांगतले ते इतू बरें जालां तितू बरें जालां कांय बरें जालो ना ते सगळे फोड मारताय तुमकां दोंगी ते दोंगी. जोरी तांणी इतलो जोरी जेजून इतल्यो खुणा तांचे उजेर केल्यो तरी तांणी ताचेर बावाट थेवलो ना. तर आमकां आमी कातोलीक जाल्यार आमकां बायबलाचेर देखून चोयन आमकां कांय फायद्याक पडोंक ना. म्हजें जिवीत तुमचे भाशेनूय शान शोहरत दौलत करपाचें आसलोलें पूण हांवें इतुलें जेजूक सोदपाक लागून हांवें ट्राय केली 7 वर्सां आनी उपरांत हांव पवित्र जालो. तर तुमकां 7 वर्स न्ही तुमकां 7 मिनटां देखून दिना हांव 7 मिनटान तुमच्यान जावपा आतां चल 7 मिनटां म्हणया चल मुगे डिस्क्रिप्शन आचाय 7 मिनट नाकाय त्यो पूण आचाय तुमी चल आसूं 7 मिनटां दवरया 7 वर्सां आनी तुमकां 7 मिनटां सारकी हांव तुमकां बुफे काण दिताय चोय साप सुबो देरां उबो म्हण पवित्र जाय आतांचे आतां आनीक आनीक 1 मिनट देखून होगडाय नाकाय तुमी देरांतू भायर पांय घाताय मोटरसायकल घेवन वयता एक्सिडंट जायन कोण थिंगा मरोत कांय खबर ना कितें जाता मग दुसरे घोडयेक मागीर म्हणनाकाय देवाचो गूट देव जाणा म्हणून तुगेलें जिवीत तुज्या हातीं आहा. तूं पवित्र जालो जाल्यार फाल्यांचो दीस कोणें पळयला मुठा ती डायलॉग तुका लागना, ती सगळे वायट मनशांक. फाल्यांचो दीस कोणें पळयला ही डायलॉग सगळे वायट मनशांक, ती पवित्र म्हाका न्ही ती. हांव चॅलेंज मान डेली येतो तुमचे बोले, फाल्यां येतो म्हण डेली येतलो, इन दुबाव ना. तर तुमकां फाल्यांचो दीस जरूर तर चोवपाक जावो जाल्यार तूं पवित्र जावपाचें, ना जाल्यार तूं मेल जाल्यार तुगेली बायल भुरगीं रस्त्यार. युके कितू दादूल मोता येना, कोरोना जायन कितें जायन, एटॅक येन कितें येन, वा बायलेन जीत मारलो कितें जावं, चल धर तूं. मागीर बायल भुरगीं रस्त्यार पडलीं. हें केन्ना चिंतिलां तुमी? केन्ना चिंतिलां हें दादल्यांनी? केन्ना चिंतिलां तुमी? बरी कोप माताय, बरी फुंकसां कोताय, दीस भर टी व्ही चोयताय, हें यूट्यूब कांतरां कॉमेडी सिरियल चोयताय. केन्ना तुमी चिंतिलां तुमचे तो देंवचारान तर हाल्यां मरण धाडून तुमगे विकेट पडली, तुगेले बायल भुरग्यांक कोण पोसतलो चोयल तुमी? म्हाजी हिंगा युके सुस्क्रिसांव काडून भोंवता, हिंगा हिंगा थिंगा वॉट्सॅपाचेर लोकांक मॅसेज धाडटाय, तेगे मरण धाडपा पयशे जाय म्हणून. कोण मेल तेगेलें मरण धाडूंक 10 जाणां कडेन पयशे मागूंक भोंवताय. केन्ना चिंतील तुमी तुमचे देंवचारा हाल्यां मरण धाडटो म्हूण? केन्ना चिंतिलां? चडशें युके आहाय तांकां सांगता हांव, गोंय म्हूण तूं मातये कोणू लायतलो हिंगा. तुमी मरण गोंय धाडूं म्हणटा जाय म्हणटाय, ते सुस्क्रिसांव काडूं भोंवताय ते. तुमी सगळें वायट कोन्न सोरो पीन हें कोन्न पोजोळपण कोन्न हें पळोवन टी व्ही चोयन दीसभर तुमी केन्ना चिंतलोलें मोतलें म्हणून मागीर तुमच्या हाडल्या सुस्क्रिसांव काडूं भोंवताय तुमगे मोन्ना. पयशे दी रे, पयशे दी रे मो, तूं मेलो गेलो वायट कोन्न इफेर्ना गेलो. म्हाजे इफेर्ना तूं मोन्नाक झोड वाकू एका हें म्हणटा जेजू पालो सुकलोलो उज्या लावपाचो, हे उज्या लावपा मरण म्हाजेर गोंय धाडूंक पयशे मागूंक भोंवताय. कितें करूंक? तूं तर पवित्र आसलो जाल्यार तुका पयशे मागपाक भीक मागपाक गरज ना दुसऱ्या कडेन. जेजून सांगिलां I will I am come to give you life in abundance. हें तूं सुस्क्रिसां काडून भोंवताय, म्हाजी भीक मागूंक भोंवताय लोकां कडेन, तुगे मरण गोंय धाडूं, तूं मेलो गेलो इफेर्ना. तूं तर बरो आसलेलो पवित्र आसलेलो म्हजे भाशेन न्हू, तूं इतू बेगीन मरपा नासलो भुरगेपणार. आनी तुका जाणटे पिराय देखून 120 वर्सां देखून तुका सुस्क्रिसां काडूंक पडना. तूं देवागे तरी काम करता जाल्यार देव तुका भरपूर चड देण्यांनी भरता, चड तें सांगपा न्ही. तुमकां तर इल्ली तर एक पयशाची एक पावंडा दवरया आमी, तुम लंडन आहाय न्ही, एक पावंडा देखून तो तुमकां गिन्यान आसलो जाल्यार तुमी हें वायट सगळें सोड्याय आयज आहा जाल्यार तुमकां एक पावंडा देखून गिन्यान आहा जाल्यार. गोंयकार कातोलिकां लंडन आहाय ते मागीर सुस्क्रिसां काडून भोंवताय, चडशे सुस्क्रिसां काडून भोंवताय हिंगा मोत्रीश मनीस. पयशे तुमी पागार पडटे दीस पय पागार पडची न्ही फुडें तुमी रेट काडून भोंवताय गोंय कितू आहा ती, आनी थिंग फिक्स डेपोजीट कोताय आनी हिंगा मागीर सुस्क्रिसां काडून भोंवताय लोकां कडेन. मरण गोंय धाडूंक जाय म्हूण कोण भाव or भयण कोण आहाय त्यो तेंगेल्यो वा कोणू फ्रेंड कोण आहाय ते दवर तूं. आयज सान सगळें वायट सोडाय आनी पवित्र जाय, ना जाल्यार सुस्क्रिसांव आनी बंद जावपा ना. तुमचेर मरण केदोणा येतलें तें तुमकां खबर ना. फाल्यांचो दीस कोणें पळयला म्हणटा तें तुमकां कातोलिकां गोंयच्या. तूं पवित्र जायना जाल्यार फाल्यांचो दीस कोणें पळयला ही डायलॉग माराय आनी मागीर सुस्क्रिसांव काडूं तुमगेले भाव भयणां वा सोयऱ्यां शेजाऱ्यां फ्रेंडां सांगाय युकी आहाय तांकां सांगता हांव. चल हिंगा बंद करया. Thank you Holi spirit. रोजार करया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. जेजूच्या नांवान बापा हांवें मागणें करता तुका, मार्यो आनी ताजे फामिलीक, फ्रांस्किना फेरांव आनी तिजे फामिलीक, जॅकलीन आनी ताचे फामिलीक, त्योदोमिरा रोशा आनी तिजे फामिलीक, कोल्यात आनी ताचे फामिलीक, जॉन्सी आनी ताचे फामिलीक, सुकोर आनी ताजे फामिलीक, जेसी आनी ताचे फामिलीक, हेनरी आनी ताजे फामिलीक, पियादाद वाज आनी तिचे फामिलीक, मोरेण आनी तिचे फामिलीक, जिपोट आनी ताजे फामिलीक, जोकी आनी ताजे फामिलीक, क्रीस आनी ताजे फामिलीक, तशेंच यूट्यूब लायव आसा ताका आनी ताजे फामिलीक सगल्यांक तूं बरे भाशेन राखून सांबाळून दवर. आकांतांचें मरण तांचेर सुरशिल्लें पयस कर. एक्सिडेंट जावन मरपाचें तेंय मरण तांचेर सुरशिल्लें पयस कर. तुजें आंज बडवे धाडून तांकां राख सांबाळ आनीक कोवीड पिडेंतली तांकां पयस कर, निवारून दवर, तांकां सांबाळून दवर. कोवीड पिडा तांचे सोशिल्ली पयस कर. तशेंच तांचीं दुयेंसां अल्सराचें, भिंडाचें, जोऱ्याचें, कातीचें, skin infection, skin allergy, psoriasis आनीक एक्झिमा, हार्ट अटॅकाचें, diabetic, cholesterol, high blood pressure, low blood pressure, kidney failure, pancreas failure, जीं तकलेन सुटल्याय ती, तकलेन आवट जाल्याय ती, तकलेन मेंटल जाल्याय ती, उगडास उरना गिन्यानांत, हीं सगळीं दुयेंसां तांची तूं बरी कर आनी मिलाग्र ती पळोवन पवित्र जावंक ती पावंक तांकां तूं कुरपाय तुजी दी. तशेंच जीं मेंबरां काम करतात तांचें पागार वाडय, पोस्ट वाडय, काम सांबाळून दवर. तशेंच जीं मेंबरां नवें काम सोदतात तांकां तांच्या चिंतनाचे प्रमाणे पागार चिंतला ताज्या परस दोबरादान पागार फावो करून तूं तांकां बरे कंपनींत कामाक लाय. तशेंच जे बेकार कोण आसात आतां कोविडाक लागून काम गेलां तांकां तूं तांचो गुन्यांव, तांचें वायट जिवीत तांकां तूं वळखून दी. तशेंच तांकां बरें पागार तांचें दोबराद करून पोस्ट वाडोवन तांकां परतून तूं कामाचेर चडय. ही मिलाग्र पळोवन ते आपलें जिवीत वायट सोडून पवित्र जावंक ते पावूं, ती कृपा तूं तांकां दी, आदार दी वायट जिवीत सोडून. तशेंच तांचीं सगळीं चिंतनां शांती पावय. ही सगळी मागणी हांव तुका करता सर्गीच्या बापा, तुज्या एकल्याच चोडा मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान, आमेन.